रसवनाचो तियात्र चलता लोक बोल्ला लोकांक भितर एसी लागना गरम जाता म्हणून एपय उदक सोडला एसी चलना म्हणून सगळें उदक भितर पडटा हॉलान हांवें डोनेशन दिलें आनी कोणाचो जीव सावर जाता जाल्यार हांव डोनेशन करपाक बरें सांगात म्हाका कितें डोनेशन जाय तुमकां रसवनाचो तियात्र चलता गिरगिरे आनी भितर पावस पडटा हॉलान पळया आयज पणजे कला अकादेमीन पावस पडटा पळया घसघश्यांनी पावस पडटा तियात्राक लोक येयलेलो आहा पळया तियात्राक रसवनाचो तियात्र चलता आनी भायर पावस पडटा भरपूर पावस पळय घसघश्यांनी पावस पडटा heavy rain in Panji. Ice 19th May 2024. Ice पावस पडटा कला अकादेमीन आनी हांगर सगळें उदक भरला पळय कला अकादेमीन सगळें उदक भरलेलें आहा पावसाचें सगळें उदक भितर येयल्लें आहा हें पळय हें उदक सगळें पळय ब्लॅक बॉक्सान सगळें उदक पळय सगळें उदक येयलेलें आहा कला अकादेमीन हें सगळें उदक येयलेलें आहा सगळें भितर भरलेलें आहा हांगर वायर बी आहा पूण सगळें उदक भरलां भितर सगळें उदक भरलां आख्खे कला अकादेमीन उदक भरलेलें आसा ही नवी कला अकादेमी सगळें उदक भितर येयलेलें आसा सगळें उदक भरलां आख्खें सगळें उदक एकटो बसा एकटो आमचं हे बस जाता बस हय मोदी बस आहे फुडें बस आहे पोस्ट गाडी हांगा पावता मरे राव रे हांगा नळे फुटल्या नळे फुटल्यार पावता हांगा फुडें तो काडटा गोविंद गावडे धाडतो Why this is happening? आज कला अकॅडमीचेर जो पावस एकूच पडलो एकूच दडक जी आयली 1-2 वरां पावस पडलो तातूंत सिलींग कॉलॅप्स जालें म्हाका इतलोच प्रश्न विचारूंक जाय आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जो आसा गोविंद गावडे जो स्वताक शाहजहान समजतालो ताका लक्षांत आसपाक जाय की शाहजहानान जो ताज महल बांदलेलो तो 500 वर्सां जालीं थंय अजून उबो आसा 490 वर्सां सुमार जालीं 1632 बांदलेलो
कितलेशेच पावस कितलेशीच वादळां पयल्यान तसोच उबो आसा. जगभरचे लोक तो पळोवपाक येता. हो गोविंद गावडे स्वताचो शहाजहाना कडेन कंपेर करतालो. तो शहाजहान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो. हें जें कितें जालां तें गोंयचो जो आमचो शहाजहान मंत्री आसा तें कमिशन घेवन घेवन इतले शहाजहानान खंय ताजमहल बांदलेले तांचे हात खातरलेले आनी तांणी कॉन्ट्रॅक्टराची बॉल्सां खातरल्या आनी इतलें तांचे कडल्यान घेतलां की तें काम सब स्टँडर्ड जालां. फाटल्या पावसान आमी पळयलें की ताजमहल जो गोंयचो आहा ताचो कुडको कोसळ्ळेलो कला अकॅडमीचो तो परत रिपेर केलो. 2 वरांच्या पावसान परत ताचें सिलींग कोसळ्ळें. जर 15-20 दीस जर प्री मन्सून शावर येत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो ताजमहल जी कला अकॅडमी आसा ती वांगून मांडवी नासतली आनी फ्लोटींग ताजमहल म्हणून गोंयचो 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड जावन आसा. त्या खातीर शहाजहाना कडेन रिक्वेस्ट आसा मातशें थोडे घेतल्याचे परते तांकां दी कॉन्ट्रॅक्टरांक आनी क्वॉलिटी काम करपाक लाय रिपेर करपाक लाय कित्याक गोंयची दशा काडटा तुमी हातून. नॅशनल गेम्साक आमी पळयला सेम मंत्री आसलो की कशें इंडोर स्टेडियमांनी ते कितें केल्लें ते कशें कळटाले. अख्खे देशभर आमची गोंयची दशा काडल्या आनी म्हाका दिसता कला अकॅडमी जो मोन्युमेंट आसा आर्ट एंड कल्चराचो गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो ताजेर म्हाका दिसता अशें पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतले वर्सां पासून बांदलेली केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो ताजेर अशी दुर्दशा करून दवरप हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. तयार केल्ले आसा हे तरी बरें एकटो बसा एकटो हांगसर हे पळयात कला अकॅडमीन आहा कितें परिस्थिती आहा कला अकॅडमी? परिस्थिती म्हणजे 8 वर्सां 2 वर्सां 8 म्हयने जेन्ना आमी प्रतिक्षा केली जेन्ना आमी चिंतलेलें हें कितें तरी बरी आमकां वास्तू मेळटली. इवन मच्छिंद्र कांबळे हांव क्लोज फ्रेंड आसलो तेजो. इवन आमगेर ते जेवन गेल्ले आहा एक वर्सा तेन्ना सुद्दां तेणी वास्तूचेर उलयलें एशियान जी वास्तू ही आहा अशी खंयसर आमकां मुंबयन सुद्दां पळोवंक मेळना. पूण हाजी वास्तेची सगळी विटंपणां जावन पडलेलें आसा. कितलेशेच कोटी शहाजहान खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो म्हणटा ह्या गोविंद गावडेन आनी कितें केलां तें आमी आतां कालच्या पावसाक ह्यो पळय मुद्दाम दाखयता हांव तुमकां. ह्यो खुर्च्यो पळय आहा हेजेर वयल्यान पावस मुतला पळय कळ्ळें तुका. ह्यो खुर्च्यो पळय आनी हेंच्यांनी आतां पट्टे मारून दवरल्या कित्याक म्हणून कळना. लोक इतले आमचे येता प्रेक्षक म्हणून लोक कांयच उलयना आयज कित्याक उलयना आनी कितें तें हांव नकळो. पूण येता आनी हें जावना तें जावना हेजेर प्रतिक्रिया कोणाची मुद्दाम हांव तातूंत भायर घेतल्या म्हणून सांगता. हें जें कितें केलां न्हू हें वाखडण्या सारकें न्हू. हें आमची वाट लायिल्ली आहा ह्या कला अकादमीची. काल सुद्दां किरीशोक सुद्दां येयलो. इवन तेजे सगळे टीम आसले तेंचे कडेन उलयतालो हांव. ते म्हणटा बाप्पा हे आमी म्हणटा पयलीं पळय 8 वर्सां 10 वर्सां पयलीं येताली ती वास्तू आजून उरोंक ना म्हणटा. इवन कित्याक 18 लाखाचो काय कितले तर 18 करोडाचो कितें तरी सावंड सिस्टम घातले म्हणटा. आयज सावंड सिस्टम हाडटले जाल्यार प्रत्येक प्रोग्रामाक भायले हाडचे पडटा जाल्यार ही सावंड सिस्टम बसून फायदो कितें. बरें आयज एसीचो पळय आवाज येता पयलीं एसीचो आवाज बिवाज कांय नासलो आनी ही सिपेज पळय ही बी ह्यो आतां खंय पयले पावसाक तर हांगा गळटा पळटा तडटा लोकांकूय पडून वचोंक ना रे सांगचें म्हणल्यार येता एंटरटेन करता आनी चल्ले. पूण एंटरटेन जावंक जावो मनशाचो कसो बरे रितीन. आयज पावस पडत तर आतां परत हांगा बसल्याची आतां फुडल्यान तेणें तें रिजर्व म्हणून गाडी हें दवरल्या सिटां कित्याक जो खरोच पळय स्त्रोत आसता किंवा तें आजुनूय मोडे तशेंच आहा कळ्ळें तुका. ताका आतां तें हितून आमचें कितें मॉर्गान घातलां काय कितें घातलां कांय ना. आतां कला अकादमी स्टार्ट करून सुद्दां इतलो तेंप जाला आजून कांय तेजेर कांय येना विचारांचो. हे म्हणटा PWDचे हे म्हणटा कला अकादमी आतां कितें करतले तें कांय सजमाना. खंयसर वयर वयतले जाल्यार बऱ्या हितून तरी कोणी वचोंक जाय. पण हे आतां कशें कितें करतले तें हांव सांगूंक शकना. इतलेंच सांगता. टोटल फेल म्हणटा तूं कला अकॅडमी रिन्यू टोटली फेल. जी डागडुजीक करोड लागल्या तितल्या करोडांनी 3 आदल्यो कला अकादमी बांदूं येता आसले आनी बऱ्या पैकी सावंड घालूं येता आसलो. पूण म्हाजी एक विनंती आहा तूं माध्यमाच्यान तुजें हांव करता हेका आमच्या गोविंद गावडेक तुमी एक प्रश्न करचो हांगा प्रेक्षकाचो. इवन बाप्पान प्रश्न केला म्हणून सांग 18 लाखाची काय कितल्या लाखाची सावंड सिस्टम जी घातल्या ती आतां स्टेटरान कोणी येयला तांकां कित्याक मेळना. भायली कित्याक सांगची पडटा. नाटकाच्या पत्तान प्रोग्रामाच्या पत्तान भायल्यो आसून करून तर मेळना जाल्यार फायदो कितें तरी ह्या कला अकादमीचो कोणाक. देव बरें.
गोया आयज पणजे कला अकादेमीन पावस पडटा गोंयांत घसघश्यांनी पावस पडटा तियात्राक लोक येयलेलो आहा गोंया तियात्राक रस्कोनाचो तियात्र चलता आनी भायर पावस पडटा भरपूर पावस गोंय घसघश्यांनी पावस पडटा हेवी रेन इन पेंजी आयज 19 मे 2024 हिंगा तियात्र चलता कला अकादेमीन आनी भितर उदक पावता आयचे तियात्र रसपानाचो तियात्र चलता लोक भरला आनी हिंगा उदक पडटा पळय उदक पडटा सगळे उदक पडटा आयज पावस पडटा कला अकादेमीन आनी हांगर सगळे उदक भरला पळय कला अकादेमीन सगळे उदक भरलेले आहा पावसाचे सगळे उदक भितर येयल्ले आहा हे पळय हे उदक सगळें पळय हे ब्लॅक बॉक्सान सगळे उदक पळय सगळें उदक येयलेलें आहा कला अकादेमी हे सगळें उदक येयलेलें आहा सगळे भितर भरलेले आहा हांगर वायर बी आहा पूण सगळें उदक भरलां भितर सगळें उदक भरलां आख्खे कला अकादेमीन उदक भरलेलें आसा ही नई कला अकादेमी सगळे उदक भितर येयलेलें आसा सगळें उदक भरलां सगळें उदक रसवनाचो तियात्र चलता लोक भरला लोकांक भितर एसी लागना गरम जाता म्हणून पळय उदक सोडलां एसी चलना म्हणून सगळें उदक भितर पडटा हॉलान हांवें डोनेशन दिलें आनी कोणाचो जीव साल्वार जाता जाल्यार हांव डोनेशन दिवंक बरें सांगात म्हाका कितें डोनेशन जाय तुमकां रसवनाचो तियात्र चलता गिरगिरे आनी भितर पावस पडटा हॉलान नांव